ಮೊಗಚ ವೀಕ್ಷಕನು ದೇನ ಚೇಂಜಿನ ಕಾರ್ಯ ಮುಜೆ ವಿನ್ಸಿ ಪಿಂಟೋ ಚೆ ಪ್ರಣಾಮ ಐಚ ಕಾರ್ಯ ಅಂತ ಏಕ ಸೈರೋಯಲ ತ್ಯಾದಿ ಆಮೆ ಸಂಚಿಂತರ ಏಕ ಮುನ್ಶಾಕ ಧರ್ಮ ಜಾಂದಿ ದೇವಚಿ ಓಳೋಕ ತನೆ ವಾಡಿಲ್ಲ ವಾಡಾವಳೆಂತ ಸಮಾಜೆಂತ ಕುಟುಂಬಾಂತ ತನೆ ಗೆವಂಚಿ ಏಕ ಬಾಪ್ತಿಸ್ಮಾಚಿ ಸರ್ಟಿಫಿಕೇಟ್ ಮುನಿವೇತ ಆಣಿ ತೋ ಕೊಂಚಾಯ ಧರ್ಮಸೊ ಜಾಲ್ಯಾರಿ ತಾಚಾ ಕುಟುಂಬಾನ ದಿಲ್ಲ ಸಂಸ್ಕೃತಿಯನ್ ಧರ್ಮಾಚೆ ಲಿಸಾವಾನ ತೋ ವಾಡೋನೆತಾ ಪೂನ ಆಮಿ ಕ್ರಿಸ್ತಾವ್ ಕಿತ್ಯಾಕಿ ಭಾಗಿ ಆಮಕ ಕ್ರಿಸ್ತಚಿ ಓಳೋಕ ಮುನಿಯಾರಣಿ ವಡಿಲಾನಿ ಧಾರ್ಮಿಕಾನಿ ಕುಟುಂಬಾಚಾನಿ ಭಾವು ಭೋಯಿನ್ಯಾನಿ ಹರಿಯಕ್ಲ್ಯಾನಿ ದಿಲ್ಲೆವರ್ವಿ ಆಜ ಆಮಿ ಕ್ರಿಸ್ತಾವ್ ಮುನೋನ ಹೆಮ್ಮ್ಯಾನ್ ಸಾಂಗೋಂಗ ಸಕ್ಲ್ಯಾವ್ ಪೂನ ಆಯ್ಚಾ ದಿಸ ಅಸಲಸ್ಯಕ ವಿಷಯ ಚೇರ್ ಹಂಗಸರ ಸೈರೋ ಆಯ್ಲ तो एक अव्वल देनेवंत जायते देण्यांनी भरुल्लो मुळान चिकमंगळूरसो प्रस्तुत कुलशेखरान वस्ती करता आनी जायती वर्सां गल्फाच्या रेवेन ती वावर केला ताका ह्या कार्याक आमी स्वागत करता मानेस्त ग्लॅनी फर्नांडीस तुका प्रणाम देव बरें करूं सर विक्षकांक तशेंच विन्सी म्हाका हांगा आपोवन हाडिल्ल्या ग्लॅनी तुजी वळख सबारांक आसा तूं एक देण्याचें ಟ್ಯಾಲೆಂಟ್ ಪುಂಜೋ ಮುನುವೇದ ಆನಿ ತುಜಿ ದೇನಿ ತೀ ತುವೆ ಕಳ್ಶೆ ಬಂದಲ್ಲಿ ಪೈನಸ್ತಾನ ಸಮಾಜ ಎಕ್ಸಾಂದಿ ಆಮಚ ಕ್ರಿಸ್ತಾವ್ ಘರಾನಿ ಕುಟುಂಬಾನಿ ವಾಡ್ಯಾನಿ ಆನಿ ತುಜಿ ಸೇವಾ ಫಿರ್ಗಲ್ ಜಯಂತಿ ಅಸ ಥೋಡೆ ತುಜೆ ವಿಷಯ ಅಂತ ಆಮಕ ವೀಕ್ಷಕ ಸಂಗ್ತಾ ಇಗಿ ಎದೊಳಸು ತುವೆ ಸಂಗಲ್ಲೆ ಬರಿ ಆಮ ದಾವಂತ ಚಿಕ್ಕ ಮಂಗಳೂರು ಸೋದಲ್ಯಾರಿ ಸುಮಾರ್ 15 ವರ್ಷ ಪೈಲೆ ಆಮ ಕೋಡಿಯಾಳಿಯವನು ಸೆಟಲ್ ಜಲ ಆನಿ ಆತ ಆಮ ಕುಲ್ಶೇಖರ್ ರಾವ್ತಾ ಓಕೆ सकळ्यांक दिल्ले बरी म्हाकाय देवान देणें दिलां आनी तें बऱ्या खातीर वापरची म्हणली म्हजी एक आशा आनी त्याच वाटेन हांव वचून आसा आनी हाका प्रेरण जावन आसा ती म्हजी आवय बापूय या म्हजी घरची म्हजी बायल या म्हजी भुरगीं आनी ही वाट म्हाका मुखार व्हरतली आनी की चड लोकां सांगता मेतेर जावंक देवाची वळख तांकां दिवंक कोणाक देवाची वळख ना गी तस जाल्यार आनीकय चड दिवंक ही उपकारतली म्हणलें बरो असो म्हजो ग्लॅनी भोव आपुरबाय तुजी देण्यांची काणी सडी सांगचें जाल्यार तूं आतां मंगळूरान टॅलेंटांक जायतो अवकाश आसा आनी उमेदी आसा म्हणी दितलेय आसात तूं पयशिल्ल्या घाट चिकमंगळूरांत शिकाप जोडून उपरांत मंगळूरांत रावून 20 वर्सां तूं गल्फाच्या रेवेंत घडलाय आनी ती गल्फाची जिनीस वेगळी कामां मदें कितेंच समाजीक सेवा करूंक जायना तुजो तेंचो वावर कसोलो गल्फांतलो गल्फांत हांव गेल्लें आतां व्हड आमकां पयलें पयलें कोंकणी मिसां इल्ली उणी आसली आतां गल्फांत आमी पळयल्यार दुबायंतच 2 इगर्ज्यो आहात एक जबल अली आसा एक सेंट मेरीस दुबय भितर आसा हय सार्जंती आसा हय तशें म्हणटाना स्टार्टिंगार हांव एक नॉर्मल मनशा बरी जेवन आहलो इल्लेशें पयस आसलो म्हणी येत उपरांत म्हाका कितें बघप आयलें गे ना हांवें इगर्जीकां इल्लेशें इगर्जीक आनी कितें लागीं हेजें आनी म्हजी इल्ली सेवा हांवें थंय थंय सुरू करचें पयलें हांवें कॅटेगिजम ग्रुपान हांव जॉयन जालो ताच्या उपरांत हांवें भुरग्यांक शिकोवंक सुरू केलें दोतोन म्हणजे दोतोन शिकोवंक हांवें सुरू केली ताच्या उपरांत जबल अली इगर्जींत कोंकणी आमकां मीस एका म्हयन्यांत 2 मिसां आसता आनी त्या मिसाची जबाबदारी एका टायमार म्हाका काण घेवची पडली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पयलें एक मानेस करनासलो तो सोडून कॅनडा गेलो ताच्या उपरांत ती म्हज्या हाती आयली आनी हांवें म्हाका ती सोलो नोरवेक एक अवकाश मेळ्ळो म्हणी आनी ती हांवें बऱ्या तरान थोडी वर्सां सोलोवन व्हेली आनी थंय तान फाटी येवनच्या पयलें एका बऱ्या मनशाक हांव दिवन आयलां तशें म्हणटाना कोंकणी थंय म्हाका आकर्शण पयलें तावणी आसलें आतांय आसा आनी प्रत्येक जावन देवाच्या उतरा मुखांत आमच्या कोंकणीक चड मान मेळचे म्हणलो म्हजो एक आशा पूण गल्फांत आमी सवडावत पळयता काम जालें रूम जालें म्हणजे तांची परिस्थिती तशी आसा म्हळ्यार बॅचुलरांक 24 वरां म्हणलें बरी काम आसा पूण जायत्यांक अवकाश आसा जावं ताच्या कामाच्या वावरांत तो बऱ्या एका हुद्द्यार आसल्यार शुक्रारचो वेळ की आयतारचो वेळ आसा पूण तसले हेर कळणी तसली सेवा दितात की या तुमच्या तसल्या चिंतपाचे मात्र आमी थोडे बटी गल्फ म्हणटाना तितले फ्रीडम ना हे समजचे पडटा थोड्यांक 6 दीस काम आसतात थोड्यांक रजस आसना तसली परिस्थिती आसा पूण एक कितें म्हळ्यार हांवें पळयल्ल्या प्रमाणे
मुस्तु जणाक थंय देवाच्या उतरा थंय एक आकर्षण आसा आनी इगर्ज घेवचें जावं दी इगर्जीन सेवा दिवची जावं दी आनी प्रत्येक जाण हांवें एक बरेंपण गल्फान पळयलां कितें म्हळ्यार मुस्तु दादले थंय इनवॉल्व जातात हर एका एका कॅटेगरीजमाक जावं दी वा इगर्जेच्या कामाक जावं दी वॉलंटियर्स जावं दी मुस्तु दादले तांतू मेथर जातात आनी थोडे जायनात पूण कारणाक कसली म्हणून समाकट सांगूंक जायना पण म्हाका अशें भोगता मस्त जाणांक जावयेत वय वय अवकाश आसा पण थोडे जायना हे हांवें पळयलां आतां जर तर तूं पळोवंक गेल्यार आमच्याच गांवांत मेटा मेटा इगर्जो आसा देवस्प जायत्या पूण आमकां कितें म्हणटा हित्तला गिडा मद्दल्ला म्हणले बरी गल्फांत ते आध्यात्मीक देवस उडास कश्ट येताना सगळे आनी संबंद जोडूंक वेतात पूण आतां तुवें गल्फ सोडून परत आतां मंगळुरांत तूं वस्ती करना साय फाटल्या 2.5 वर्सांनी कुलशेगर फिरगजेंत तूं एक एक सांदो जावन आसाय थंयसरी तो तुवें कितें गल्फांत वावर केलाय कॅटेगिजम म्हणजे दोतोन शिकोवचें तें आतां करनासता जाल्यार कुलशेगरांत कशें आसा म्हळ्यार दोतोनी सर हर एका फिरगजन एका थंय कितले हर एका क्लासिकार कितले शिक्षक आसात आनी तुजो पात्र कसोलो थंय खंयच्या क्लासीक तूं शिकयताय हांव कुलशेखर इगर्जींत एक सामान्य कॅटेगरिस्ट जावन जॉयन जाल्लो एक टिचर जावन हांव जॉयन जाल्लो ताच्या उपरांत ह्या वर्सा म्हाका आमच्या व्हडल्या पाद्रापान कॉर्डिनेटर जावंक एक आपोवणें दिलें ताच्या उपरांत हांव आतां आमच्या कॅटेगरिजम ग्रुपाचो कॉर्डिनेटर जावन वावर करतां आमच्या सगळ्या कुलशेखरांत एक 650 भुरगीं आसात आनी सडावत स्टँडर्ड 1 ते 10 ए आनी बी सेक्शन म्हणटना दोन क्लासीक होय एक 20 जणां आसात 20 जणां टिचर आसात प्लस एक 5 जणां सर्तीक आमी दवरलां कित्याक आमकां गरज पडटा होय रजेर आनी कॉलेज गरजेक तशें म्हणटना हर एक टिचरां हर एक आयतारा सडावत येतात सडावत येवन तांचो वावर दितात आनी एक विशय हांवें हांगा ऑब्जर्व केल्लो कितें सांगल्यार सडावत आमची टिचरां आनी सिस्टरां मात्र इनवॉल्व जातात स्त्रियो दादल्यांचो दादल्यांचो मेथेर कोण बारी आसा तें कितें म्हाका इल्लें दोसता कितें कारण कांय आसा म्हाका गोत्तू ना म्हळ्यार अशें चिंतून आसूंक पुरो खाली टिचरांनी या सिस्टरांनी मात्र शिकयचे वा दुसऱ्यांनी शिकयनजो म्हळ्यार दुसऱ्यांक गोत्तू ना म्हणलें चिंता आसा की म्हाका गोत्तू ना पूण कॅटेगरिजम तुका हांव सांगता कॅटेगरिजम शिकोवचे हर एका क्रिस्तांवाची जबाबदारी वय कोणाक पवित्र स्नान मेळ्ळा गे जबाबदारी कॅटेगरिजम शिकोवचे म्हळ्यार क्रिस्ताची ओळख दिवची आवय बापूय भुरग्यांक दितात व्हड भुरगीं धाकट्या भुरग्यांक दितात भयण भावाक दिता भाव भयणीक दिता पूण तुवें सांगलें सारकें आतां एकल्या कुटुंबांत शिकोवचें तें वास्तवीक जावन आसा पूण हांगासर आतां हर एक स्त्रियो द्यो जाल्यार त्यो शिक्षकी जाता तांकां एक तरबती आसा दादले येनात म्हणटाय पूण तुमकां कसली तरबती आतां शिकोवन ती दिवची आमी सूख समजून दिवंक जायना ताची जाणवाय आपणावंक जाय तुमकां कसली तरबती मेळटा थंय जर तर आतां कोणी दादले जावन नव्यान जॉयंट जाता जाल्यार तांकां फिरगजीत म्हणटा की या डीएसीस म्हणटा कांय तरबेती आसा गे वय वय हर एकली आतां कॅटेगरिजम टिचर जावंक खुशी वतात जाल्यार तांकां पयलें एक तरबेती आसा हर एका वर्साच्या पयले ती तरबेती दितात ताच्या उपरांत मदें मदें तरबेती दिवनूच आसता आनी कितें गे म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांक सब्जेक्ट म्हणलो सेट केला हर एका क्लासीक त्या त्या रितीन बूक आसात थोड्यांक पर्ण वसरलो थोड्यांक न वसरलो धाकट्या भुरग्यांक धाकटी मागणी आनी धावेच्या वडा हायस्कुलाच्या वेगळे आसा हर एकल्यांक वेगळे वेगळे आसा आनी हर एकली त्या त्या सामर्थ्या वयरच ती शिकयतात आतां कोणीय वचून धाकट्या क्लासीक व्हडले क्लासीक ते शिकयतात जाल्यार तांची सामर्थ्य आसा तांकां थांक आसा ते शिकोवची कोणानूच आमी दिता कित्याक म्हळ्यार आमी कोणाकय सुख समजून दिवंक जायना देवाचें उतर आमी म्हणटा आमी सदांच बायबल वाचतां जाल्यार आमी त्या त्या वेळा काळाक मोण भुरग्यांक दिवचे पडटा आनी तांकां समजा सारके एक कांय एक काणी सांगूंक त्या रितीन दिवचे पडटा आनी तें काम आमचे कॅटेगरिस्ट करतात कित्याक म्हळ्यार तांकां तरबेती मेळ्ळ्या बरोबर ती तरबेती मंगळ ज्योती हर एक बुटी दिता आनी एक आतांची भुरगीं जायते पटी कोंग्लीश भुरगीं आनी कोंकणीन ती दोतोनीची तुवें पुस्तक जावं ती पोयत पुस्तक काडल्यार थोडे शब्द आतां आमच्या घरांनी भुरगीं बायबल जावन मागणी वाचताना सूख वाचतात ताका एक अर्थ वेगळोच येता म्हणल्यार तांकां
कस जातात वाचूंक. आणि ह्या वेळार आतां इंग्लीश मिसां सुरवात जातानाय कोंकणीचे उबे जाले तुम्ही इंग्लीश मिसां दवर नजो म्हण. पूण भुरग्यांक कोंकणींत शिकोवंक बरें लागता किंवा इंग्लिशांत खंयच्या भाशेन तुमी दोतोन शिकयतात या खंयच्या हातूंत तांकां उपकारा पडटा ते? होय, ही एक कन्फ्युजन हर एक पेरंट्सांतय आसा टिचरांतय आसा. पूण एक उतर हांव सांगूंक शकता, ह्या वर्सा आमची क्लास सुरू जावच्या पयले बिस्प आमच्या ट्रेनिंग सेशनाक आयिल्लो आनी ताणे एक उतर सांगिल्लें आसा, खंयच्या भुरग्यांक दोतोन तांच्या तांच्या सामर्थ्य प्रकारांनी दिजे. आता एकलो इंग्लिशान शिकता जाल्यार ताका इंग्लिशान सांगायचे, एकलो कोंकणीन शिकता जाल्यार कोंकणीन सांगायचे. आता जेजू ख्रिस्त केदाळे इंग्लिश उलोव ना वा तो कोंकणी उलोव ना, उलयलो आरामायक बस. आमच्या आमच्या भाशेन आज आमकां बायबल मेळ्ळें. आतां देवतुसी आमच्या आपल्या आपल्या भाशेन जाला, पयले लात्या भाशेन आली ती तांतून समजूंक कश्ट. तशें म्हणटाना हरयेकले न्ही, पूण आमी कशें करता गे म्हळ्यार क्लासींत आमी सदांच कोंकणीक महत्व दिता, शिकयताना कोंकणीन शिकयता. तांकां बूक इंग्लिशान मेळटात आनी तांकां रेफर करियेत आनी तांतून तांकां कांय डाऊट आसा जाल्यार वा कांय कळना जाल्यार तांणी केदाळे टिचरी कडेन या फादरापा कडेन येवन विचारियेत. आनी भुरग्यांचे हातून आजारपण कितलें आसा? म्हणजे आतां एक गजाल सांगता, आमकां मागणी मिसां रेतिऱ्यो घरांत मागणी हर एक रितीनी आसा आनी ती एक आयताराची दोतोन म्हणटाना भुरग्यांक आळसाय ताच्याकी चड कारणदाय आवय बापायची आसता. आमकां भोवंक वचूंक ना, तांकां दोतोनीक सोडिचे देखून त्या खातीर हांव त्या मिसाक वेतां आनी असले जायती निबांद दितात. म्हळ्यार एक दोतोन आमकां एक फोर्सबली दिल्ल्या बरी जाता की या तांच्या कुशेन येतात, ह्या विशीं तुजे अभिप्राय या तुवें पळयल्ले कांय गजाली आसात गी? होय, पूण एक दादोसकायची खबर कितें म्हळ्यार मोस्ट जाणां पेरंट्सां भुरग्यांक एनकरेज करता ना म्हूण सांगना, पूण थोडीं आसात तांकां आयतार आयलो म्हळ्यार एक टेन्शन गेलें कितें म्हळ्यार भुरग्यांक फाल्यां कॅट एग्जामाक ओरिजे म्हणून. होय, ते एक चिंतप आणखी आसा आमचे थंय, म्हाका गोत्तू ना ते कित्या तशें आसा म्हूण सांगून. आतां आमी एका तूं एक टिचर विशीं चिंत, ती टिचर सगळो हप्तो भुरग्यांक शिकयता. होय, पूण दुसरे तिका आयतारा ती तिच्या कुशेन येवन त्या भुरग्यांक शिकयता. अशें म्हणटाना आमकां हर एक फुकसाटे मेळटा आमचे पेरंट्साचे एक काळीज तांणी उक्त्यान भुरग्यांक धाडीचे थोडी दंडांत बेजारायची गजाल. ओके, पूण सदांच भुरगीं येतात. ओके, आनी दुसरें कालें म्हळ्यार तुवें सांगिल्लें बरी, फाल्यां एक कॅट एग्जाम आसा न्हय, भुरग्यांक ओरिजे न्हय आनी खंयच्या खंयच्या मिसाक आमी वेचे, हे प्लॅन्स इन अडवान्स करतात. दूख बघता थोडे पटी भुरग्यांक काल कॅट एग्जामाक हाडन थंय तावन फाटी व्हेल्ले सन्निवेशी आसात. तशें म्हणटा काय अटेंडन्स घालून काल अटेंडन्स घालचे न्ही थोडे पटी काल करतात. म्हळ्यार आतां आमच्या कुळचे कारिगरजीन तुवें काण गेल्यार आमकां पयलें कॅटेगरी एग्जाम ताच्या उपरांत भुरग्यांचे मीस तशें जावन काल करतात. म्हळ्यार भुरग्याक काल कॅटेगरी एग्जामा खातीर हाडटात आनी थंय ताणें फाटी व्हरतात. त्या भुरग्याक त्या दीस मीस ना आनी त्या भुरग्याचे आयताराचे मीस चुकयल्याक ती आवय बापूय फातकी जातात म्हणलें एक समजण येना थोड्या. आनी एक गजाली आसा, आतां ते आयताराचे भुरग्यांचेच मीस आसा, थंयसर जर तर ह्या जग शिकोवन जाता जाल्यार ती भुरग्यांक लगती जाली भुरग्यांक समजासी सारके. जायते पटी अशी आसा की आमकां थंय वचूंक आसा म्हणून मिसां दुसरी करतात आनी दोतोनीक मात येता दोतोनी चुकयतात. असल्यांक तूं कितें सांगूंक आशयताय? एक्चुली भुरग्यांच्या मिसांत फादरेपान सदांच ताचो शर्मा भुरग्यां खातीर वय तयाराय करता तो करता. आनी आमी थोडे बिटे आयकल्लें आसा पाद्र्याप बारी साद्या उतरांनी उलयता, पाद्र्यापाचो शर्माव तितलो बरो नातलो. पाद्र्यापाचो शर्माव बरो नातलो कित्याक म्हळ्यार ताणें सांगचे उतरां त्या भुरग्यांक समजोवच्या खातीर सारके. आनी थोडे बिटे आमी कशें बघता, आमी कशें चिंता गे म्हळ्यार आमकां एकत सभा सालांत सकडी जायचे भुरग्यांचे मिसी जायचे आमचे मिसी जायचे तसले एक चिंता आमचे थंय आसा. जर तर पाद्र्याप त्या दीस शिकोवण दिता जाल्यार ताकाय वयर जावन आयिल्ले शिकोवणूच ताणें दिवची सारके. प्रत्येक जावन त्या भुरग्याक म्हणून दिल्ली शिकोवणूच ताणें दिवची. वय तशें म्हणटाना हे एक आमी पेरंट्सांनी समजून काण घेचे. आमकां दुसरी मिसां आसात आनी थोडे पटी अशें बघता अशें जाता गे भुरग्यांक दवरिल्ले जागे वडांनी येवन बसचे तांकां मागीर उठोवचे ही परिस्थिती आसा. न्ही अशें आतां म्हणटाय तूं बरी शिकोवन आसा मागणें रजार आसा,
पूण खंयी थोडे पोटी गणितां घडतात जावं पुरो जिवगात या आपल्यात कुटुंबाच्या जिवेश मारचे या ड्रग्स घेवचे वेगवेगळे कारण म्हणजे आमकां इतली मेळची शिकोवण दुसऱ्या खंयच्या धर्माक मेळना हंगासर आमची शिकोवण पावना गी या देवबिरांना गी या वडिलांचे मार्गदर्शन पावना गी कितें हातून उण दिसता कितें लॅक उणेपण भोगता म्हणून भोगता तुका हीं गणितां आजकाल घडून आसात ना म्हण सांगूंक जायना आनी आमी आतां कितें भुरग्यांक शिकोवण दिता आमी ती एका एका मट्टाची म्हणी येता आमी सगळे वयर वचूंक ना कित्याक म्हळ्यार आतां तुवें एका क्लासींतल्यान धाव्या क्लासीच्या भुरग्यांक खाण गेल्यार ती एका मट्टाची आमी शिकोवण तांकां दिता ओके प्रत्येक जावन बायबलाचेंच आमी शिकोवण दिता उपरांत कितें जाता की म्हळ्यार धावी जाल्ल्या उपरांत ते यूथ जाताना तांकां म्हजे प्रकार ती एक मेळची जाल्ली शिकोवण क्षमा काडटा मेळा ना वय आनी दुसरें कितें जाता म्हळ्यार आज काल आमी भुरग्यांक मस्त मोके लागी वा पॅम्पर करून दवर लागी ते गोत्तू ना कित्याक म्हळ्यार ती सूख करताना आमकां सांगूंक नाका वय ती वाट सुकताना आमकां तांकां तिद्दूंक नाका असली थोडी परिस्थिती वरवीं कितें जाता म्हळ्यार एक आनी एक म्हणटा आमी सहा वर्सां दोशी म्हणून आतां ती खंय आसात कितें करतात आनी आमच्या उतरा प्रकार ती चलतात गी वा ताचे भायर आसात गी हें आमकां पळोवंक वेळी ना आमकां आमचे कडेन टायम ना अशा परिस्थितींत भुरगीं आमच्या हातांत रावन भायर येतात गी म्हणलें एक चिंता आसा आनी तें मात्सो न्ही आतां ही आमकां क्रिस्तांवांची इगर्जेची दोतोन पावता गी म्हणलें एक सवाल आसा कित्याक म्हळ्यार पन्नासांनी दोन हप्त्या मदें म्हयन्याचो पयलो हप्तो आसना आनी तुवें म्हणलें बरी आतां पी यू सी आनी हायस्कुलाक या ताच्या वयर शिकप जोडल्यांक तांकां गरजेची शिकोवण गरजेची पूण आज काल अशें जालां की जानेवारी तावन मार्चा पर्यंत तांकां एग्जाम म्हणून ती शिकोवण काडून घेतात परतून दोन दीस रजा अशें म्हणटना जायती यू नो वेळच मेळना आनी पयल्या आयतारा जर तर दोतोन दवरली म्हणल्यार सगळ्यांक पुरपुरे दितात पूण कित्याक असली निर्लक्ष म्हणल्यार तांकां दोतोन पावना गी आनी की बऱ्या रितीन दियेसीन मांडवळ हाडीचे गी ह्या कुस्माच्या वडिलांनी ह्या विशयी कांय निर्धार घेचे तुका कांय तुजी अभिप्राय आसा गी ह्या विशयान आमकां थोड्या दिसा पयले एक शिबीर आसलें आनी तातूंत पाद्रेपान सांगले प्रकार मुखल्या वर्सांनी आमचे सिलेबस इल्ले चेंज जातात म्हूण सांगल्यात कित्याक म्हळ्यार तातूंत इल्लीशी चड भुरग्यांक मेथेरपण तांचे तावनच इल्ली एक्टिविटीज करून प्रोजेक्ट तसलो एक अवकाश आसा आनी तें चेंजीस जातले म्हणून पाद्रेपान सांगला तशें म्हणटाना म्हाका भोगता तें बरें पण तें येजे तसलें आयल्यार बरें आनी तुका आनी एक विशय हांव सांगूंक शकता आमच्या कुलशेकर इगर्जेंत आमी एक जॉयफूल फेथ म्हणलो एक ग्रूप क्रिएट केला हे आमच्या कॅटेगिझमाच्या भायर थोडी तांकां एक्टिविटीज करूंक जाय थोड्यांक कशें की म्हळ्यार तांकां मस्त मेथेरपण जाय तांकां थोडे पटी कॅटेगिझम क्लासीन तितलो अवकाश मेळना तशें जाल्यार भुरग्यांक म्हणून आमी एक ग्रूप केल्लो जॉयफूल फेथ म्हणून जॉयफूल फेथ म्हळ्यार आमी संतोषानच आमचो फेथ तांकां एक्टिविटी मुखान आनी तातूंत आमकां आमी मस्त सक्सेसफूल जाल्या तातूंत एक म्हाका एक पात्र आसा आमी त्या भुरग्यांक गायड करता तशें म्हणटना म्हाका भोगता भुरग्यांक इंट्रस्ट आसा एक्टिविटीज जायचे पडटात आनी एक आमी चिंतीचें कालें म्हळ्यार आमकां मेळचो काली एक घंटो आयतार असो एक घंटो आमी एका घंट्यांत कितें दिवंक जाता तें आमी ट्राय करता सारकें ताचें वर्तें आमकां करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार आतां भुरग्यांक कशें म्हळ्यार तांकां स्टडीज इतले इम्पॉर्टंट जाल्यात की तांकां दुसरें कितेंय नाका म्हणून आतां तुवें सांगलें एग्जामाचो विशय एग्जामाचो विशय आयलो म्हणटना कोणाकय कॅटेगिझम नाकास नाकास म्हणलें पळय तें म्हणटना ही थोडी दुखाची गजाल पूण थोडे मेथेर पण आसा म्हणली संतोशाची गजाल आनी एक तुमची क्रिस्तांवची शिक्षण दोतोन फकत बायबलाचेर होंदोन आसा की आनी हातून तुमची जाणवाय कितली तुजे तावन जाल्यार बायबलाचो प्रभाव आनी दुसरें सवाल म्हणजे हें आसा की आमी ल्हान आसतना आमकां कोता जेजुराय आमकां सांतांची दिनी दिताले शिकोवंक आनी हर एक सा लॉरेस कितें सांत आंतोनी कितें आतां फकत सांत कोण म्हणून कळीत ना असल्या शिकोवण्या तुमी सांतांची जिनी हाडटात गी ते पिंतुरा रुपी जावं दी या फकत बायबल आनी तुमची जाणवाय कशी बायबलान वय आळे आमी बायबल भुरग्यांक शिकोवचे म्हणटना आमी एक उडास दवरीचे
कॅटेकिझम इज नॉट ओनली द स्टडी ऑफ द बायबल, आमचे मॉरल व्हॅल्यू, मॉरल व्हॅल्यूज असतात. तसं आमचं डॉक्ट्रिन म्हणतात, डॉक्ट्रिन म्हणून सांगल्यावर आमचं पाप साहेब, या पाप साहेबात आणखी त्या देवान येतात, बिस्पाक येतात, बिस्पात आणखी ते आमच्या इगर्जी येतात, ते पूर्ण शिकवून म्हणजे एका महिन्याचे वर्षाचे उद्देश काले ताका लगती झाले, लगती झाले हरी की आम्ही शिकवून कसा ओके. आणि ते शिकवतात आणि तुला सांगितलं बरे पिंतुरा यूज करची आणि त्यांच्या मुखार संतांची ओळख देऊची ऍक्टिव्हिटीज आम्ही करतो. प्रत्येक जाऊन मोरियाच्या विषयांत, थोड्या संतांच्या विषयांत, आणि प्रत्येक जाऊन हरी एका इगर्जी त्यांचं त्यांचं पात्रोन असता, त्या पात्रोनाच्या विषयांत ही माहिती आम्ही देतो ना म्हणून ना. पण कसे बघता की सांगल्यावर हे अनेक तरान पेरंट्सचे रेस्पॉन्सिबिलिटी जाय जे जाय जे वय त्या भुरग्यांकडे एनकरेज करचे, त्या भुरग्यांक जाय जे पिंतुरा सोदून दिवचे, त्यांच्या वयर एक आर्टिकल घालचे, त्यांचे त्यांचे तावणी जाय जे. आणि थोडी करतात ना म्हणून ना, पण मस्त गुणे झाला तुम्ही सांगले बरी मस्त गुणे असा, पण मुखल्या दिसांनी म्हाका दिसता आच्या वयर चड नियाळ जातलो म्हणलं बरोबर. हांगासर शिक्षकांच्या की सडीत वडिलांचो पात्र प्रमुख. आता कित्याक म्हणल्यार आम्ही सदांच म्हणटा देव आपण उणी जाल्यांत म्हणून. आता एका भुरग्याक कोणाय की सर तूं पाद्री अभ्यास तयार म्हणल्यार हांव जायना म्हणटा. कारण कितें म्हणलें पयलें आतां आतांच्या कोणाय पाद्री मणियारांक विचारल्यार तुका कोण प्रेरण म्हणटना ल्हानपणार एक फलानो याजक या म्हजी व्हडली माय म्हजी आवय तांचो तेर्स तांचें मागणें रजार एक प्रमुख पात्र जाल्ल्यान आज हांव याजक जाला. सो आमच्या कुटुंबांत हें देव पोणें जावं दी, देव बिरां जावं दी, मागणें रजार दी. कित्याक म्हणलें हांवें मनशां साहित्य फाटी पळयलां तेर्स आंबोरी एक बुट्टी तिरसूंच्या खातीर म्हण केलें. सो ते आध्यात्मिक वडिलांनी कसे हाडवेत कुटुंबांनी? एक आमची सगळी कुटुंबां न्यूक्लियर कुटुंबां झाल्या वय, ते एक आमचे ते असे डिसएडवांटेज वय. आता जर तर एका घरा एका आजाचे आजीचे या आवय बापायची समा मार्गदर्शन मेळनातलं तवळ, त्यांची जिणी त्यांचे मागण्याची मागण्याची जिणी त्यांना मेळनातलं तवळ, वा तेर्स त्यांनी करसो तेर्स त्यांनी दे त्यांनी गलची ते मेहनत त्या हाच्या वयर त्या त्यांनी करच्या मागण्याच्या वयर ती भुरग्यांक दिसनातल्यार ती त्यांना कळना. आता आम्ही आता दुसऱ्यानं तुम्ही काण घ्या आमची न्यूक्लियर फॅमिली. न्यूक्लियर फॅमिली कशी झाल्यात म्हणल्यार आवय गळटा बापय गळटा या परगावांत असतात, त्यांना फुरसत ना, त्यांना फुरसत ना. या भुरग्यांक कितें झालं आम्ही सांगल्यार या भुरग्याक ती कितें करतात ते ताका मार्गदर्शन आणि विचारले सगळे मेळटा ती कितें करतात ते ताका मार्गदर्शन. आता ती घरा मागणे तेच बऱ्यान करते जाल्यार मात्र ते भुरगें ते पीक करूंक शकता वय. आणि उरली जाण जोडतात पळय पिंतूर फिल्माच्या पूण एक शुभ अर्थांत जाऊन दिवं आपोस्तल कोण ते कितें कळना ते मार्गदर्शन घरात हांव तेजे वय. आता तूं कुटाम आसलो मनीस, तुजे विशयंत तुझ्या घरांत या विशयंत तूं कशें एक मांडावळेन हाडटाय, तुझ्या कुटुंबाक कशें वागयताय तूं देवाच्या सक्तेन? हांवें दुसऱ्यांक सांगच्या पयलें हांवें हरेक फॉलो करूंक हें हांव फाती येता सारकें. तशें आसतना आमगेर आमी मागणें सदांय म्हणटा प्रत्येक जाण हांव कालें करता म्हळ्यार म्हज्या दोगांय चरक्यांक दोग चरके चरके म्हाका आसात दोगांय चरक्यांक हांव बायबल वाचयतां. एकल्याक धाकटो बायबल आसा, एकल्याक व्हडलो बायबल. धाकटो बायबल म्हळ्यार भुरग्यांचे बरेच एक बायबल आसा, तो बायबल तो वाचता, तांतू काणयो आसात, तांतू गणितां आसात, ताका खुशी लागता. ते हरी की तो थोडे फटी डाउट्स जाल्यार म्हणजे विचारता हें खा आलें ही कित्या हें कित्या पोरण्या चल्लें आतां हें कितें नव्या चल्लें आसलें बरें सांगलां. तशें म्हणटना आमी म्हज्या दोगांय चरक्यांक तांकां बायबल वाचूंक प्रेरण दिलां. आणि प्लस कशें गे म्हळ्यार हरेक भटी ताणी घरांत भायर येताना जावं दी, इस्कलाक बसरताना जावं दी, ताणी एक धाकटी मागणी म्हणची सारकें सारकें पुरो सवय आमी केल्या. आणि ते मार्गदर्शन ती मुखार व्हरतली म्हणलं बरोचो. आणि आम्ही दिजेस कित्याक जर तर आज आम्ही एका हंता पावल्या या एका मागण्याच्या रितीन जाऊं दी देवा लागी असं आमच्या वडिलांनी दिलं त्यांचं आमच्या मुखल्या पिळगे वय. आता हे एक तुझे मिसांव जे असा भुरग्यांक मानतून दादले उणे असा म्हणे तुका तृप्ती असा की या मुखार हे कंटिन्यू करताय की या हेरांक तू कितें सांगूंक आशयताय हे क्रिस्तांव शिक्षण दिवचे विशयन या प्रत्येक तरान दादल्यांक? हांवें पयलें सांगिल्लें बरी कोणाक पवित्र स्नान मेळ्ळा हरियेतल्याचें काम तें थोडें चिंतून करो म्हाका शिकप ना, हांव इल्लो शिकलां म्हाका शिकूंक जायना, पूण ताका दुसऱ्या तरी तरी गज मात एक कुमो करीत वय. पूण एक कालें म्हळ्यार तुवें सांगिल्लें बरी दादले म्हज्या प्रकार
आमच्या दियाचं जे नावे पळवचं प्रकार प्रत्येक जण पुढच्या करांत जाऊन दिया लक्ष लाखांच्या गजेने जाऊन दादल्याचे मेथड पण मस्त उणे असा हरियक पळवंक गेला आता क्रिस्तांव मिसाक जाऊन दी फेस्तांव जाऊन दी स्त्रियांचो संख चड असा वय एक रिझन अनेक असून करू आमच्या मस्त दादले बैल्या गावात असून करू पण हांगा आसल्याने हांगा आसल्याने मेथर पण घेवयेत आणि आता जायते परत फाटी घालपाक येताना आपण आपणा समजता म्हणून घरा भितर तर रावता कुटुंबात रावता आणि एक अवकाश जर तर पहिले मॅट काढल्यार फिर गरजेन दिया आणि करेन आम्ही या क्रिस्तांव शिक्षणाचे जायते उलयले हांव ते तुजे एक वर्ते एक सेवा तुका देवाची विस्तार आशीर्वाद फावो जातलींच आणि एक तुजे एक देणे असा ते जाऊन असा कांतारा क्रिस्ताक वर्सूंची जाऊन दी हेर रितीनी ती उतरां रसची आणि गांवची आणि पहिलेच असा कोण गायता तो दोडत्यान मागता म्हणून तुवें ह्या संगीत शेतांत कांतारा काढल्यांत तुवें थोडे सी डी आनी काढल्याय त्या विशयी ती सांगताय की मस्त वर्सांत हांवें एक आशा आसली कितें गे म्हळ्यार हांवें कांतारा घडयचें कित्याक म्हळ्यार हांव कांतारा हांव म्युझिकांत येळिल्लो व्यक्ती न्हय जाल्यारय देवाचें उतर म्हजे थंय रंबुल्ल्या बरोबर ताच्या मुखांत्र कांय तरी बरेंपण करीत जाय म्हणलो आनी ती म्हाका आसलो त्या दाळा तूं देवाक सर नियाळटना कांतारा ऑप्शन्स उप जातात म्हळ्यार त्या दाळा हांव आनी म्हजो देव म्हणलो संबंध आमी दवरता हांव गे त्या दाळा उतरां भायर पडतात तशेंच जालें म्हज्या जिवितांत मस्त वर्सां जावन हांवें तयारी केल्ली आनी हांव गल्फांत आसतनांत एकली मानाची व्यक्ती आहा बेन्नी टिचर तिच्या सांगता हांव येताना तिने तिका बरो एक्सपिरियन्स आहा तिने वस्तू सी डी काढल्या त्याच्या पयली तशें म्हणटाना तिका हांवें म्हजी कांतारा सांगताना तिका खुशी जाली आनी ती म्हणाली ग्लेनी आमी दोगांय सर्वोन सी डी काडया तशें तें म्हाका प्रेरण जालें ताच्या उपरांत हांवें कांतारा काडली हांवें येदोळ दोन सी डी काडल्यात कोंगणेंच ते पयली सी डी जावन आसा सोमी तानेला हांवें आनी बेन्नी टिचरीन सांगता म्हणून बोवा पुरबाची हांवें आयकल्यां ताच्या उपरांत हांव गांवांत आयलो गांवांत घेवन ताच्या उपरांत हांवें आनी एक सी डी काडिल्ली तूं कुंभार हांव माती आनी ही सी डी मुसणांक पावल्या आनी मुसणांनी शाबासकी उसारल्या आनी ह्या सी डी विशेष आतां कितें म्हळ्यार म्हज्या काळजाची भोगणां हांवें कांतारोपार दिल्या आणि आजकाल कांतारांची उतरां जाऊन ती सी डी पळोवंक गेल्यार झराल रितीन काल एक कट एन पेस्ट गी या शफल केल्ले बरी आसात तुजे कडेन काय आज उतरां हाडल्या गी तुजी उतरां एक जस्ट एक आमच्या प्रेक्षकांक सांगचें जाल्यार वय आळे आमच्या पवित्र पुस्तकांत एक गणित येता मंगलाची मोरी जेजूच्या फोंडाला घेवं येता ताका पळोवंक आनी जेजू थंय आसना त्या दाळा हांवें काल चिंतलें गे ती कशें जेजूक सोदता गाय आतां तिका थंय कुंडी ना ती कितें करीत गाय म्हण सांगून म्हज्या मतींत उप जाताना हांवें म्हज्या जाणव्या गायल्ल्या प्रकार एक कांतार घडिल्लें आसा सोदून आसा म्हज्या सोम्याक तुमी ताका पळयला गे गांवक काय ताळो बसयला गे सांग पळया सोदून आसा म्हज्या सोम्या तुमी ताका पळयला गे हर एक दिसा हर एक राती सांगा दिवच्या सोम्याक तुमी पळयला गे आता ती कोणा कोणा कडेन सारता पळय हू देव येवच्या सुर्या तुवें ताका पळयलाय गे भुडोंक वेच्या संद्रा तुवें ताका पळयलाय गे मिणमिणच्या नेकेत्रानो तुमी ताका पळयलाय गे उडून पडच्या लारानो तुमी ताका पळयलाय गे बोवा पुरबे उतरां आणि जर तर ती उतरां जिवी आसात ताका लगती जाल्यार ताका एक वेगळोच एक संबंद दवरतो जाता म्हणून आनी एक गजाल आतां तूं बायबलाची शिकोवण दिताय आनी बायबलान जायत्यो ती एक सर्व काळीक वापारी जावं दी काणयो जावं दी गणितां जावं दी तांतून खंयचेय तरी तुका एक प्रभावीत जाल्लें गणित आसा गे वय खंडीत आसा आनी तुवें आतां सांगिल्ले प्रकार सगळो बायबल आमकां सर्व काळीक म्हणले बरी आसा वय तातूंत हे गणीत म्हाका भारी लक्षिल्लें म्हूण सांगल्यार हांव धाकटो आसतनाच म्हज्या काळजाक लागलें गणीत कितें म्हळ्यार रक्तस्रावाची एक स्त्री
जेजू वेताना तिच्या फाटल्यान वेता आणि ताचे आंग ओसूर आपोडता. आणि हे घडीत म्हाका अजूनही उलयताना म्हज्या म्हाका काम पाडयता. कित्याक म्हळ्यार हांव एका पाद्री थंय देवाक पळयलो मनीस, एका पाद्री थंय जेजू क्रिस्ताक पळयलो मनीस, याजका मणियार मणियारा थंय. तशें आसतना हांव कांय करतालो की म्हळ्यार हांव धाकटो आसतना म्हाका अवकाश ना जाल्यार हांव वेदी सेवक जातालो. वेदी सेवक जावन हर एक बटी हांव वेदीर सोडच्या पयले पाद्र्याची मुस्तायकी आपोडटालो. कित्याक म्हळ्यार ती अखंड विश्वास म्हजे थंय आसलो. हांवें तशें केल्यार म्हाकाय बरें जाता म्हणून. आनी प्रत्येक जावन केदाळ एग्जाम्स आसतात गे, त्या टायमार हांवें वेदीक सेवक जावचें आसलें आनी पाद्र्याची मुस्तायकी आपोडची आसली. आनी म्हाका देवाचें बेसांव म्हणलें बरी ती एग्जाम इजी जाताल्यो. आनी तसली एक पातयेणी म्हजे थंय आसली. आनी म्हाका दिसता असलें घडीत बायबलान दिल्लें म्हज्या जिवितांत बारीक लागू जालें देवा गरजा. आनी एक वडिलांक एक इशारो म्हणू येत, आपल्या भुरग्यांक आज काल स्त्री चलयांक अवकाश आलता भुरगे वेदी सेवक जावंक तुमी धाडा. कित्याक म्हळ्यार थंय फकत जेजूक लक्ष दिलें मात न्हय, ह्या जगाची न्ही आलतारीक कोणायकी सोडूंक अवकाश ना. एक भुरग्यांक पयल्लो एक अवकाश देखून तो एक तुमी आजूच एक दृड निचो करा. तुमच्या भुरग्यांक आलता भुरगो या भुरग्यांक जावच्याक अवकाश कर दिया. आतां आखेर करच्या आदी तुज्या मुखल्या योजना प्रत्येक जाणां ह्या कंतराचे तुवें हांवें आयकलां बघा. तूं कन्नडा भोव अपुर्बायंत लिखताय आनी बरयताय, मात न्ही कन्नडान तुका तुजी शाती आसा. सो कन्नडान ती तुवें कंतारांक घडलें, हें ह्या विशयंत तुका कशें साध्य जालें, ह्या मुखलें योजन कितें तुजें? वय हांव जल्मान गटा सोदाल्ल्या वरवीं कन्नडाचें रगत म्हज्या कुडींत आसा. तशें म्हणटाना कन्नडान कांय तरी करीजे, म्हाका एक सिडी भायर हाडीजे, लोकांक पावयचे, म्हजी उतरां तांकां समजयचें म्हणली एक आशा आसली. आनी ताच्या विशयांत एक वावर चलून आसा आनी सद्याक स्थिती जातली म्हणलो बरो सोय म्हाका आसा. ओके ग्लॅनी, आयचो अपुर्बायचो आंकडो तुजें तें क्रिस्तांव शिक्षण दिवचें मिसांव. जर तर तीं भुरगीं शिकलीं भुरगीं व्हड जावन तुजो कांय याजक या एक समाजीक प्रेरण मनीस जालो तर तुजो उगडास जरूर तीं काडटलीं. आनी आयच्या ह्या आपोवण्या तूं आयलाय आनी तुजें थंय आसली भोगणां, तुजें देणें कशें कसरलें म्हणून हेरांक एक प्रेरण जावचे विशयन जायते गजाली तुवें उलयले. तूं ह्या कार्याक आयिल्ल्याक तुका कार्मेल किरण म्हाज्या द्वारे ह्या देण्याचे जिणे कार्याक परत तुका देव बरें करूं म्हणटा. प्रेक्षकांनो हें कार्य तुमी पळयलें, असले जायते तालेवंतवंत तुमचे मदें आसा जाल्यार आमकां तिळसिया आनी ह्या कार्या विशीं अभिप्राय आमकां सांगा. देव बरें करूं.